Ngapa? Bagaimana? Hai, Komal. Hah? Bila. Hai. Mami रे आजी रे. यो यो. Yo, ayo. Bây giờ Dũng. Có gì đó? ना यो तू बाबा. Yo. आता जिल्हा पंचायतीची निवडणूक असा या राजाची त्या बसला हा कमळच हा वर्षाचे तुझ्या हातून दे अंडी सांगता पाल नेत्रावळी सुचून परवा नेत्राची आणि एक दीस काढू. नमस्कार. आज आमच्या आसा आमचो सर सुभाष फळदेसाय तशेंच आमचो पंच सरपंच आनी जयेश भाऊ बी आत्ताच पावला आसा आनी म्हाजे सगळे कार्यकर्ते आमी 6 तारखेर भायर सरली सकाळी 7 आमची दामबाबा नाल्ल धरून 3 दीस आमकां रिवण पंचायती लागले. आमकां असो प्रसिद्ध थंय भरपूर आमकां हें मेळ्ळें की आमकां तुमकां येवपाची गरज ना म्हणून कित्याक आमी आमच्या सरान थंय विकास इतलो केल्लो आसा त्या विकासा पळोवन म्हणपा लागली तुमकां भिवपाची गरज ना म्हणून कमळ अवश्य फुल्ली म्हणपा लागली ती थंय. तशेंच आमची आयज आमी आत्ताच 3 सुमार आमी कुरपेश्वरा पांय पडून आमी हे पंचायत कवर केला. ओके सर सांगा तुम्ही ह्या खंयच्या भागान आसा सांगायच्या तुमच्या आणि ह्या घराघरांनी भोंवता तुम्ही आयज ZP इलेक्शनाच्या खातीर सो तेजें सांगचें मातशें. जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीच्या दरम्यान रिवण जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान जेन्ना राजश्री गांवकर हिचें नांव जाहीर जालें दुसऱ्या दिसाच्यान आमी आमच्या दामोदराक नाल्ल दवरलो आनी गेले 3 दीस आमी प्रचार करीत आसात. आतां पर्यंत आमचे सगळे टोटल 28 बुथांतले आमी आतां पर्यंत 10 बुथांचेर काम केल्लें आसा. 9 बूथ आमचे कंप्लीट जाले आनी आयज रातचो आमी 10वो बूथ कंप्लीट करतात. आनी हो प्रतिसाद जर पळयलो जर जायत अत्यंत अफाट असो प्रतिसाद आमकां सगळ्या स्तरांतल्यान लोकां कडच्यान मेळटा, सगळ्या धर्मा कडच्यान मेळटा. आतां पर्यंत दुसरो कॅन्डिडेट हो अजून पर्यंत हातून भितर आयलोच ना आनी कोणाक खबरूय ना. आमी जेन्ना सुरवात केल्ली आसा आमची फर्स्ट रावंड ऑफ जे कॅम्पेन जाली ती आमचे त्या भागांतले 50 प्रमुख आमचे बूथ प्रमुख आनी बूथ सदस्य आसा तांणी फर्स्ट रावंड कंप्लीट केलो 2 दिसां पयलीं आनी आयज आमी तिसरो रावंडाची सुरवात केल्ली आसा. हे तिसरो रावंड म्हणजे हावज टू हावज आनी हांव तर पळयतां की सकाळ फुडें 7 आमी प्रचाराक सुरू करतात आनी रातचे 11 ते 12 पर्यंत आमचे प्रचार जाता. आमचे 9 जेन्ना प्रचार रातचो सोंपता तेन्ना 9 आमी 1, 2, 3 मिटिंगो
फटाफट लायतात. एक अर्द्या तासाच्यो मिटिंगो 3-4 मिटिंगो ज्या ज्या गांवांत आमी भोंवल्ले आसात तातूंत भितर जे लोक आमकां मेळ्ळे तांकां आमी रातचे आपयतात आनीक 8 ते 9, 9 ते 10 अशे 4 एक मिटिंगो प्रत्येक गांवाच्या हातूंत भितर लायतात. आयज आमी कुरपे गांवांत भितर आसात. कुरपे गांव म्हणटा तोच एक वाडे कुर्डी पंचायतीचो गांव, जो आमी म्हणटात की जे सळावलेचें धरण कॉमेस जाल्लें आसा ते कुरपे गांवांतल्यान कुर्डी गांवांतल्यान जाल्लें आसा. त्या भागांतलो हो एक गांव आसा, हो धरणाच्या उलटे दिशेन आशिल्लो गांव. आनी आमी आयज म्हाका दिसता की आमचो प्रज्योत गांवकर ह्या पंचायतीचो आदलो सरपंच आनी आतांचो पंच मेंबर आसा. तशेंच आमचो कुश्टा गांवकर आसा, होय एक आदलो म्हणजे पंच सदस्य आसलो. ताजी मिसेस आसा ती आयज पंच सदस्य आसा. केपेंच्यान खास आमच्या प्रचारा खातीर आयिल्ले दयेश बाब नायक सांगेचे आमचे केपें म्युनिसिपालिटीचे माजी नगराध्यक्ष आनीक आतांचे कावन्सिलर नगरसेवक आनीक राजश्री आमचे जे आयज ह्या जिल्हा पंचायतीचे कॅन्डिडेट म्हणून आसा. म्हाका ज्या रितीन आमी काम करतात त्यामुळे म्हाका दिसता की 70 to 80% वोट्स आमकां ऑलरेडी आयिल्ले आसात, कारण दुसरे कॅन्डिडेटाचें नामो निशान ना. आनी कोणी आयले जर जायत डेपोजीट जप्त जाल्या शिवाय हांगा वचचे नात. म्हणजे अजून पर्यंत ठाव ठिकाणान दुसऱ्या कॅन्डिडेटाचें एक वन सायडेड इलेक्शन जायत आसा. तरी आसतना आमी हें लायटली घेनात. आमी सकाळ फुडें 7 ते 7च कॉमेस करतात, जाणे करून म्हजो एक प्रवासाचो दौरो जाता. प्रत्येकाच्या घरा कडेन वचपाचें, तांच्यो ग्रीवन्सीस आसतल्यो, तांची खंयची योजना बंद जाल्ली आसतली, अटल आसरा आसतली, गृह आधार आसतली, DSS आसतली, लाडली लक्ष्मी पेंडींग आसा, हेंय मेळटा. कोणा कडेन लायट ना, कोणा कडेन उदक ना, कोणाक रस्ते ना, कोणाक स्ट्रीट लायट ना, ह्यो सगळ्यो कंप्लेनी आसात त्यो आमकां एटेंड ह्या गांवांनी भोंवले नंतर कळटा. विशेषतः आमी रातचे जेन्ना भोंवतात तेन्ना स्ट्रीट लायट जावं बाकीच्यो ज्यो गजाली आसात त्यो पळयतात, सॅनिटेशन कशें आसा तें पळयतात, कोणाक घरां कोणाली मोडलेली आसात, कितें करपाक जाय हाचेर उपाय योजना केन्ना जाता. एक लोकप्रतिनिधी म्हणून निवडून आयले नंतर परत एक फावटी तांच्या घरा कडेन पावता तेन्ना दुसरें इलेक्शन येवचे पयलीं आमकां ती करेक्ट करची पडटा, फिक्स करची पडटा, आनी जाणे करून आमकां दुसऱ्या इलेक्शनाक मदत जाता. म्हणजे आमकां एक दुहेरी फायदो जाता. एक म्हणजे आमच्या कॅन्डिडेटाचें कॅम्पेन जाता, दुसरें म्हणजे लोकांच्यो ज्यो गरजो आसात त्यो पुरे करपा खातीर आमदार तांचे कडेन तत्परतेन पळयता काय ना, हो एक जनसंपर्क म्हणून आमी करतात. आनीक जनते कडेन संपर्क सादपाचें एक साधन म्हणून आमी पळयतात. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचे जे विविध भागांतल्यान कार्यकर्ते येतात, सकाळचे कार्यकर्ते आयले 50 जाण आयले, सांजचे कार्यकर्ते 50 जाण जातात. एक उमेदीन हे प्रचाराची धुरा आमी सांबाळ्ळी आसा आनी पूर्ण खात्री आसा की राजश्री गांवकर रिवण मतदारसंघांतल्यान गोंया भितर एक उच्चांक प्रस्थापीत करून निवडून येतली. अशें पळयत जाल्यार की सांगे मतदारसंघ भायल्या भितरल्यान सावन थिंगा रावत जाल्यार धाकटो दिसता, पूण भोंवत जाल्यार रियली गोमता की केदो व्हडलो तो. हाऊ डू यू मॅनेज दीस? आमच्या सांगे मतदारसंघान भितर 7 पंचायती आसा, एक नगरपालिका आसा, आनी सांगे मतदारसंघच म्हणून तुमी पळयले जर जायत इट कवर्स म्हणजे म्हाका दिसता 1/6 ऑफ गोवा जॉग्राफिकल एरिया. आमकां एक जाग्याचेर 10 किलोमिटर एकय घर नासता, म्हणटकच आमकां लायट उदक हें त्या भागांतल्यान व्हरचेंच पडटा. एक दोंगराचेर 2 घरां जर जाय जाल्यार थंय पर्यंत रस्तो व्हरचो पडटा, वीज व्हरची पडटा, पाणी व्हरचें पडटा. ह्यो सगळ्यो म्हणजे खडतर प्रवास आसा. ह्या खातीर आनी कोण ठीक ना. जो कोणी बरे तरेन काम करपाक शकता, मेहनत करपाक शकता आनी लोकां पर्यंत पावपाक शकता तोच आमदार टिकता. म्हणून तर हांव ह्या मतदारसंघान भितर इतले तेंप टिकलेलो आसा. सो डेफिनेटली विक्ट्री वील बी योर्स म्हणलेलें अशें. डेफिनेटली न्ही. म्हणजे म्हाका दिसता की आमी प्रचार करनासतना वचून जिखपाक शकताले, पूण आमकां प्रचार करपाक जाय, कारण लोकांचो तो सन्मान आसा. लोकांचे ते म्हणजे इमोशन्स आनी लोकां कडेन कनेक्ट जातलो जर जाय जाल्यार आमकां प्रचार करपाक जाय. जिखपा खातीर न्हय, तो लोकां पर्यंत संपर्क दवरपा खातीर. ओके. आयज एक फॉर्म भरले कडेन आसा आनी हे जेन्ना दोगांनी खामी एक जाता तेन्ना आमकां आनी एक नेट तयार जाता. म्हणटकच आनी कसलो प्रश्न येना. आनी अशेंच करून भक्कम केपें आनी सांगे हे भक्कम अशे गांव आमगेले BJP वांगडा दवरपाचे.